हॅलो गायज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग. आता आम्ही काकोड्या बेताळा देवळांक वयता. थंय वर्धापन आसा आनी थंय महाप्रसाद बी आसा. आता भायर सरता यश रेडी जाला. रेडी जाले तू न्हेसलो? आमी बायको घेवन वयतली कित्याक थंय रश आसतलो न्हू, गर्दी आसतली. कार पार्किंगा मातशें मेळपाना बेगीन थंय. अशें म्हणून हांव आनी मिस्टर दोगांय बायको घेवन वयतली. तर भायर सरता आनी मागीर तुमकां देवळा कडेन मेळटा. आमकां बायक एकतर मागे मिस्टर घेता आनी अंशून बी प्लेजर काडल्या. अंशू बायक चलयता गो? तूं चलयता? घे मुगो, मुखार घे मुगो ती. भायर काडपाक आता आम्ही गाडी पार्क केल्या आणि आता आम्ही देवळां वयता. पळय हांगा बेताळ देवाक बरें सजयलें आसा. महाप्रसाद घेवपाक खूब व्हडली लायन आसा, जशी तुमी पळोवपाक शकता. आम्ही आज महाप्रसाद घेतलो. महाप्रसादाक खूब गर्दी आशिल्ली, तशें तुमी आज पळयलें. आनी आतां आमी घरा कडेन वयतात. हांगा एक मातशी दुकानार रावले आमी. सामकी गरमी जाली सामकी जेवणा कडेन आनी सामकी वताची सामकी गरमी जाली. आतां एक अंशू एक सॉफ्ट ड्रिंक घेवपाक उबो रावलो. सॉफ्ट ड्रिंक घेतलें? कितें घेतलें गो? सोडा? कितें घेतलं? सोडा. सोडा एक घेतले, 2 घेतले दिसता सोडा. घरा कडेन मेळटा तुमकां. सो गायज आमी आतां पावल्या घरा कडेन आनी महाप्रसादा मातशी चड गर्दी आशिल्ली आनी जेवण बरें आशिल्लें तशें. आनी सामकी वताची न्हू टायम. आतां सामको गरमी सामकी जावपा लागली थंय सामकी. आनी आतां आमी मुखार आनीक खंय तरी वचपाक भायर सरतली, चेंज करता आनी मागीर खंय वचपा ती मागीर तुमकां दाखयता.
घरा कडेन भायर सरता म्हणून आमी खंय तरी वचपा. आमी पळय हांगा झरी कडेन पावल्या आनी बरें थंडशें आसा हांगा, झरे बी माडी बी. आनी आमी आतां वयतली न्हावपा वयता. बरें थंडशें दिसता. देवता आमी झरी कडेन वचपा. सद्या स्टॅरकेज सोपणा आसा न्हू. अशें न्हांवतासो दिसता म्हाका. चालू फुल मस्ती, फुल एन्जॉय करता ही पळय तिगाय जाण. गायज आमी आज झरी गेली आनी न्हावून बी जालें तेंगेले. यश आनी तेगे पप्पा दोगांय जाण न्हावल्या आनी आमी मातशी बेश्टी पांय बुडोवन येयल्या वयर सरले आतां. आनी आतां घरा कडेन वचपा भायर सरता, गाडयेन बसता आनी मागीर तुमकां घरा कडेन मेळटा. गायज आमी आतां न्हावून येयल्या झरी वयल्यान आनी काळोख जाला आनी सगळ्यांक भूक लागली सामकी. म्हणून आतां हॉटेलां वयता आनी कितें खावया. पयलीं पोट भरया मागीर तुमकां दाखयता. ह्या हॉटेलांत आतां भितर सरता आमी वचपाक. आमी आज सूप ऑर्डर केल्लो आनी एक ऑर्डर आसा ते येतले. गायज आमी एक चिकन नूडल्स एक ऑर्डर केल्ले आनी एक चिकन फ्रायड रायस केल्ले ऑर्डर, ते येयला. आतां आमगे खावून जालें आनी आतां आमी घरा कडेन वयता. सो
गायज आम्ही हॉटेलांतल्यान आतां येयल्या घरा कडेन पावल्या. टायम पळय 9 जाली आनी थंय हॉटेलांत जेवणूय बरें आशिल्लें आनी झरीर वचून आमकां बरें दिसलें. उदक बी बरें थंड आशिल्लें. खूब वेळ न्हांवलें तें काळोख जालें म्हणून रोखडी आमी वयर सरलीं आनी तशी मागीर हॉटेलां वचून जेवन बीन आतां घरा कडेन पावले. आनी व्हिडिओ एंड करता आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर एंड सबस्क्राईब करा. थँक्स फॉर वॉचिंग. बाय.